हांवें जे बिलां सपोर्ट करता जायत्या जाणांनी म्हाका दुसरे भाशेन चयलो तें बिलां कांय सपोर्ट करपाक कितें बील बरें आसा, तें बील म्हज्या हिसपान बरें आसा आनी म्हाका तें बील जाय आसलें कित्याक आमचेर पण कोलवा इगर्ज आसा, कोलवा इगर्ज आमगेली 25 मिटर रस्तो घालून आमी कोलवा इगर्ज डॅमेज जाता. प्लस आमगेली एक विलेज सन्नाबाडी विलेज 15 मिटर रस्तो करून विलेज काप जाता. आनी हें बील कितें सांगता, जे 2001 पळय हें आसलो प्लॅन आसलो, जें पळय सेटलमेंट आसलो तो सेटलमेंट तो केस टू केस करतलो. सो हेजेर हांव तें सगळें बार बार करता. आनी 2007 पळय 7 करोड लँड एकर 7 करोड एकर लँड जें पळय लोकांगे पळय सेटलमेंट आसलें तें ग्रीन केलां. आनी 2021 8-9 हजार एकर लँड ग्रीन जालें. म्हाका सुद्दां बी हांवें सगळें एक्सप्लेन करून गेलां तुजें तुमी चयलां. सो हेजी हांवें तुमी खबर काडपाची बॉब मात कित्याक लोकांक एक दाखोवप दुसऱ्या एक दाखोवप म्हाका तें चल्लां. हांव स्टेट मनीस हाजे हांव लोकां भितां